जुआंच्या पहिल्या पत्रांत 5 अध्याय 5 वाक्यांत संसाराचे जैतवरच्या विशयांत पवित्र पुस्तक आमकां जागवण आनी शिकवण दिता आनी मार्गदर्शनय दिता. तातूंत जुआंव सांगता की जो कोण मनीस जेजूक देवाचो पूत म्हूण वळखना तांकां संसाराचे जैत व्हरूंक साद ना. संसाराचे जैत वरचें म्हणल्यार काळोखाच्या पदवेचेर, सक्कडे वायटाचेर, सैतानाचेर आमी अधिकार जडचो जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार सगळो संवसार देंवसराच्या हाता खाला आसा. त्या देखून आज आमी कश्टांत कित्याक ह्या संवसारांत बऱ्या वायटाचें झगडें जावनूच आसा. पवित्र पुस्तकाचें उतर सांगता भक्तीन जिवंक कुशी वरतल्यांक कितले कश्ट आसात. वय संवसार सोडिना कित्याक संवसार सैतानाच्या हाता खाला आसा. आमी पवित्र पुस्तकाचें उतर वाचता तर जेजून सांगलें तें उतार जोम समजल 16 अध्याय 33वी ओळ जेजू म्हणालो, ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट, दग्ध, संकश्ट, सुख अशें नात, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचें जैत व्हेलां. ते सोम्याचें उतार आज आमी आमचें जावन काडूंक जाय. सोम्यान जैत व्हेलां तर सोम्याक पातयल्ल्या म्हाका आनी तुकाय जैत आसा. उडास दवरा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हो संवसार केवळ तात्कालिक 4 दिसांचो हो संवसार म्हणून साबार ताणें सांगलां. गिता मुखांत आमी आयकलां जावं पुरो 4 दिसांचो हो संवसार. तर आमी संवसाराक कित्याक चड आमी लब जाता. संवसारा विशयान चड आमी कित्याक दीस तकली आटयता आनी टेन्शन करनासा. ह्या टेन्शना वरवीं साबार जाण पिडेस्ती जाल्यात. साबार जाण तांच्या पातका वरवींच ते मरणी पावल्यात. संवसाराची गैस्तगाय, आशा आनी संवसाराची अभ्यासपणाक लागून. आमी आज देवाचें उतर समजूंची मनशां सगळ्या संवसाराचेर जेजून जैत व्हेलां आनी म्हाकाय जैत आसा. जेजूक पातयल्ल्या वेळार, ताका स्विकार केल्ल्या वेळार तर जेजू आमच्या काळजाची गैस्तगाय जावं दी. तवळ आमकां संवसाराचें जैत व्हरूंक सलीस जातलें आनी एक दीस सस्नेक जिविती म्हाका आनी तुका खंडीत जावन लाभतलें. तुमकां सर देव आशिर्वाद दिवं दी आनी ताच्या आत्म्यान चलोवन व्हरूं दी. कित्याक देवाच्या आत्म्यान चलता आसतना संवसाराचेर आमकां जैत खंडीत.